रेल्वेचो जो विशय जालो आनी फाटल्या तेंप कितलो तेंप जालो तुमी घेयत आसा तो विशय तो तुमी फ्लायओवर तो हें घालपाक तो खंय पावला. ॲक्च्युली आमचे ते टेंडर बिंडर येयले, टेंडर येवन ऑलरेडी कोणाक कॉन्ट्रॅक्टराक मेवळे. आतां कितें आसता एक्सपोजिशनाक लागून थोडेशे ऑफिसर जे आसा पळय, आमी फक्त आतां स्टोन घालपाचो आनी काम सुरू करपाचो. आमचो टार्गेट आहा 4 ते 5 म्हयन्यांनी ब्रिज रेडी करपाचो. टेंडर भायर सोडून 39 करोडाचे म्हणजे ऑलमोस्ट टेंडर कोणाक दिले इवन ते 52 करोड जाता. जे लोकांचे लँड एक्विजिशन केला तांकां बी आमी पे केल्ले आसा. त्याच बरोबर आमचो ब्रिजाचो जो कॉस्ट आसा तो जवळ जवळ 52 करोड. पण आमी टेंडर जे आमचे भायर सरलेले आसा मात ते बाकीचे जागे जमनी गेल्या पळय तांकां, आनी तो आमी कॉमर्शियल रेट सगळ्यांक दिल्लो आसा. अशें न्ही की ताका 4 रुपयांनी 5 रुपयांनी, जो कोणाक जागो गेलो ताका कॉमर्शियल रेट दिला. 38.30 म्हणजे ऑलमोस्ट 39 करोडाचे ते टेंडर आसा. 5 म्हयन्यांनी कंप्लीट करपाचें टार्गेट आसा. आमी आयज घालूं काय फाल्यां घालूं हें आमच्या भितर मातशें डिस्कशन आहा. कारण आतां नोयेनां सुरू जातलीं. सांतिस्तिवच्यान आमच्या भावांक भयणांक येवपाक त्रास जावं नाका, कुमारजुंवेच्यान येवपाक, गवनाळेच्यान येवपाक, सगळे लोकांक हांगा त्रास जावपाक नाका हेजो थोडोसो आमी खंय तरी विचार करता. कारण मुख्यमंत्री महाराष्ट्रान गेल्ल्या कारणान तो आतां मे बी फाल्यां येतलो. हांवें आयज कॉल करून सांगला, मातसो टायम मागला, फाल्यां बसून परत उलयतलो. आयज रातचो एक टायम हांव उलयतलो. ज्या प्रमाणे तो येतलो आनी त्या प्रमाणे म्हणजे डिसिजन घेतले. कारण तांकां येवपाक वचपाक नोयेनाक किंवा बाकीच्या फेस्ताक हांगा त्रास जावपाक जायना. कारण लोकांचे क्रिसमसूय आतां आमचे पावले, लागीं पावले, तेन्ना तेजे आमी अशें डिसिजन घेता. फाल्यां स्टोन घालून फाल्यां काम सुरू, पूण लोकांक त्रास जावपाक जायना हेजी आमी सगळी काळजी घेवन फुडले स्टेप घेतले. येणाऱ्या 2 दिसां भितर सांगता मागीर. सो मातशें डिले जायत जाल्यार फकत एक्सपोजिशना खातीर आनी क्रिसमसा खातीर. बरोबर. आतां पळय, लोक सकाळी स्टार्ट 4 सुमार भायर सरता. लोक सकाळी उठून येता. हांगा तूं पळयतलो हजारांनी लोक आसतले गोंयचे सायबा कडेन. सो लोकांक खंय नाल्यार खंय तरी पर्याय म्हणून एक रोड दुसरो जाय पडटा. आमी जर गोवनाळेच्यान पिडयेच्यान जर काडले जाल्यार तांकां लॉंग कट जातलो आनी तो रोडूय मातसो नॅरो आसा. ह्या कारणाक लागून हांगा आमी दुसऱ्याचो जागो एक्वायर म्हणना, आमी कोणाचो रेंटाक जागो घेता. आमकां एक 6-8 म्हयन्याक लागून तो रोड दिवचो. तुज्या जाग्यार जे कोणा झाडां बिडां ना तितूंतल्यान आमी काडून तो रोड काडपाचो प्रयत्न म्हाजो उलोवप चालू आसा. जे जमनीचे ओनर कोण आसा ताका हांवें आफोवन हाडलेलो. तेजे कडेन हांव पयले पर्सनल वचून मेवळा आनी तेजे कडेन डिस्कस केला. पण तेणी मागीर आपल्या दुसऱ्या भावा कडेन बी उलोवन म्हाका सांगता म्हणून सांगला. मे बी हांव 1-2 दिसां भितर ते सांगतो. तो जर रोड जर आमकां मेळ्ळो, जो रेल्वेच्या सायडीच्यान जर आमकां रोड काडूंक मेळ्ळो जाल्यार आमचें सारकें इझी जातलें काम. सो तुमच्या सायडीच्यान सगळें रेडी आसा. ओन्ली बिकॉज ऑफ एक्सपोजिशन इट मायट बी डिले फॉर सम टायम. एक्सपोजिशनाक लागून थोडे डिले जाले जाल्यार जातलो. कारण लोकांक ते वचपाक येवपाक त्रास जाता आनी ते मिस त्या टायमार पावपाक जावं, ते चुकून फायदो ना. म्हणून खंय नाल्यार खंय तरी थोडो डिले जावंक शकता. पण आमचें टार्गेट कितें, पावस म्हणल्यार आमी जून जुलय म्हणल्यार आमी तो कंप्लीट करपाचो हे टार्गेट आसा. सो आमी आतां जर तो रोड जर आमकां जर मेळ्ळो जाल्यार मे बी आमची जुनाच्या पयलीं तो आमचो ब्रिज ओवर ब्रिज कंप्लीट जातलो.